सामेट सर्वेस्परा आमच्या सोम्या, कितले वर्तें नांव तुजें सगळे पृथ्वेर। मळबा वयर तुवें तुजी महिमा विस्तारलाय। ल्हान भुरग्यांच्या आनी दुदाच्या बाळांच्या तोंडान तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय। अशें तूं तुज्या दुस्मनांक कालतें करताय, तुज्या वैरींचें आनी विरोधींच्या तोंड दामताय। तुज्या हातांनी केल्ल्या आकाशाचेर, तुवें खंचयल्ल्या चंद्र आनी नखेत्रांचेर म्हजी नदर घालतना हांव चिंतां। मनीस कोण तुवें ताचें उगडास करच्याक? मनशापूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक? तरी पूण तुवें ताका देव दुताप्रास इल्लो ल्हान केलाय। महिमेचो आनी मानाचो मुकूट ताचेर घालाय। तुज्या हाताचे कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय। सोर वस्तू ताच्या पांयां तळा घाल्याय। बोकऱ्यां आनी गोरवां, रानांतलो मनजाती पर्यंत, आकाशाची सुकणीं आनी दर्यांतली मासली, सागोराच्या वाटांनी भोंवता तें सगळें ताचे आधीन केलाय। सर्वेस्परा आमच्या सोम्या, कितलें वर्तें नांव तुजें सगळे पृथ्वेर।